मणकुले गोयन मणकुलो गांव तिरगोलचो गांवान 2007 सालान हे लिडींग हॉटेल ही कंपनी ह्या गांवान आयली. जेन्ना हे भितर सरले तेन्ना तेंच्यानी सांगलें आमकां उदक तिरारीसून येतलें म्हणून. जें उदक तिरारीसून येतलें जाल्यार तिरारीसून तेरेकॉल जायते पयस आसा. सांदेल साळगांव दोडामार गांवानूच उदक सारकें शेतांक मेळना. तरी आसतना हें उदक तें आमच्या प्रोजेक्टाक दिवंक सोदता. आनी तेरेकॉलचें उदक आमी खाली 10-12 बांय आहा तें खाली आमी 100 घरां यूज करता. आनी तें उदक पासून तांकां बरे तरेन मेळना. मार्च म्हयनो जाता म्हणसर आमच्यो बांय आडटाय. आनी हे 120-200 फीट बोरवेल करपाक सोदता हिंगा. आनी तेंच्या पंचायतीन पासून 17 बोरवेलाक लायसन घायलें. आनी आमी रेजोल्युशन पास केलें तेन्ना आमी ऑब्जेक्शन मांडलें. तरी आसतना ते पंच मेंबरांक आनी सरपंचांक घेवन तांच्यांनी बोरवेलाचें लायसन पर्मिशन घेतलें आनी तेणी बोरवेल मारपाक स्टार्ट केल्यो. बट ही आतां कंपनी येदी व्हडली जाल्यार 2500 क्युबीक मिटर एका दिसाक लागतले. जाल्यार म्हाका एक व्हडलो क्वेश्चन पडला, हें आमी गांवचें उदक खुंयच्यान हाडटले? आमी सामकें धड्यार पडटले. एक तोयान उदक जासलेलें बोके भाशेन आमी जियेतले.